तुम्ही पळ्या कसे आहात या बसस्टँड बेस्ट नजर मारात 2004 वो बसस्टँड बांधलो आणि बरे तरेन वो सगळे एक्टिविटी हांगा चलताले हांगा भाड्या शॉप आसात देवा कदंबा हे घेता म्हयन्याचे रेंट घेता आरटीओचे ऑफिस आसा हांगा आमच्या काणकोणकाराचे सगळे डॉक्युमेंट्स आसात तशेंच बसस्टँड आसा हांगा सगळे लोक काणकोणचे जे खंय वचपाक सोदतात काणकोण जावं मडगांव जावं पणजे ह्या बसस्टँडा वयल्यान वयतात आज ह्या परिस्थितीक तुमी पळयात कितें आसती आज हांगा फाल्यां समज पावस पडल्यार ह्या भितर बसस्टँडा वचपाक शकपाना अशी ह्या बसस्टँडाची परिस्थिती आसा पयलीं आमी शॉपवाल्या मेळ्ळे शॉपवाल्याची व्यथा आनी कथ म्हळ्यार रडपा येवपाक लागली ते म्हणपाक लागले आमच्या हांगा लाखाचो सामान ज्या पत्री फुटोवन उंदीर भितर वचून पाड जाल्लो आसा उदक वचून पाड जाल्लो आसा हेका जबाबदार कोण काय म्हण हांव तेंच विचारता जबाबदार कोण तशेंच हांगा बसस्टँडार आमगेले आसा ते बसबाव ड्रायव्हर क्लिनर ते बोवा मारताले आमी समज हांगेल्यार आमी पॅसेंजरां सकयल देवयले जाल्यार उदकाचांक इतलो मार पडटा तो सोसूं जायना म्हूण तशें मागीर बोला जाल्यार ते शॉपवाले मेळ्ळे म्हाका सगळ्या शॉपवाल्यांक प्रत्यक्ष आमी भेट घेतली प्रसादान तेमी विचारले तुमची परिस्थिती ते बोला बाय पत्री फुटोवन सगळे उंदीर भितर उडोवन आमगे 8 दीस लॉकडावनान बंद आसले सगळें सामान काबार म्हणपाक लागलो पावस पडले आमकां कितलो डॅमेज जाता सांगपा जाय म्हणपाक लागलो ह्या परिस्थिती आमी अशें म्हणून हाल काडटात आनी आमचे बरें म्हयने म्हयने आमगे बोला रेंट बरें टायमार व्हरता हे कदंबा म्हामंडळ आसते तेन्ना आमी आतां कितें करप काय म्हण तेन्ना तेमी आमकां रिक्वेस्ट केलें तुमकां शक्य जाल्यार आमकां तात्पुरते हांगा कितें तरी अरेंजमेंट करून दिया म्हण तेका लागून आमची सगळी टीम आसा पळय बाब संदेश बाब महादेव प्रलय रामू सर्वानंद राजेन मितील बाकीचे नवदीप ह्या लोकांनी बसून आमी येवन मेन मेन ठरयलें कितें तरी हांचे खातीर करचें म्हण तेका लागून आमी ताबडतोब एक थोडी चुट्टाची अरेंजमेंट केली कापोद अरेंजमेंट केली ज्या ज्या कडेन पत्री फुटला थंय घालपा खातीर आनी हें काम आमी वेवस्थीत करताले तेजे मागीर सडनली कोण कितें मक्क बनना आमी वायट करशें कर दिसून पुलीस हांगा आयले अशी बाकी कडेन सारकें वचना ते वायट करता पूण हांगा बरें करतना आयले आनी आमकां आडयलो आमी फक्त इतलें करताले हांगा पळय जे पत्र्यां गुराक पडला थंय आमी चुट्ट घालताले आनी कांय करना आसले आतां जमावबंदी कायदो लागू जाल्लो आसा गोंयांत कोवीड-19 लागून आतां तुमी जमावबंदी केले जमाव तुमी जमावबंदी अशी ना आज हांगा आतां कंप्लेन रजिस्टर करतले अशें वाचे तुमगे फुडले स्टेप कितें उरतले फुडले स्टेप म्हणजे आमी कितें जाय पळय लोकांक कितें जाय तें आमी करतले काणकोणकारांक कितें जाय तें करतले हेजे खातीर आमी कितें करपाक गेले आमी फाल्यां फासाला कांय प्रॉब्लेम ना पण काणकोणकारांक कितें जाय काणकोणच्या गोंया लोकांक कितें जाय ते करतले बाबा सद्या स्टेटस कितें आसा कितली येयल्ली आसा 24 तारखेक कितें टेंडर आयिल्ली न्ही हय 24 तारखेक आसले पूण कितें लॅटर हांवें काल कर केला ना पूण जालें टेंडर जालें टेंडर हेजे आसता शॉपा आसलें हेजी 24 तारखेक ना हेजें काम काडलां हेजी कांय येवना कितें कांय हें केलां लॅटर बिटर करून तेंच्यान धाडलां शॉप ना न्ही कितें फेस करचें पडटा तुका आमी मरे अशें आसा की कस्टमर सुद्दां येता जालें न्हू बीन येताय कदम हिंच्यान येताय बशींतल्यान येताय ते स्लीप जावन खूब पडटाय गेल्या त्या वर्सा एक जाणटी बायल पडली कमरा सुद्दां मार येयल्ले भुरगीं जावन खूब जाण पडटाय आनी ते लायटीचे हे पयलें न्हू तुमी तिंग शॉक येवपाक चड हे आसा धुका सारको तेका लागून मरे सगळे लोक भिता सारके बसस्टँडार खामास हय सामकें इतली सामको बेजार जाता कस्टमरां सुद्दां डेप्युटी कलेक्टर गेल्ले म्हणजे डेप्युटी कलेक्टरान आमकां आपयलो PI थ्रू ताणें आमकां आपोवपाक धाडलो आनी आमी गेले आमी ताज्या मुखार जे कदंबाचे बसस्टँडाचे कदंबा बसस्टँडार जितले शॉपकीपर्स आसा मागीर थंयची परिस्थिती ताज्या मुखार दवरली ताणें सांगलें की आपल्यानी स्वता ती पळयला आनी बिफोर लॉकडावन आपल्यान तें इन्स्पेक्शन करून आपल्यान ऑलरेडी कदंबा कॉर्पोरेशनाक इन्स्ट्रक्शन दिल्ली ताज्या नंतर लॉकडावन आयलो म्हणून तें काम जावपाक पावना आमी तांकां एक गोश्ट सिंपल सांगला की आफ्टर लॉकडावन इमिजिएटली आफ्टर 15 डेज म्हणल्यार आमी पळयतले नाजाल्यार खंय तरी ते आमी स्वता परत कवर करतले आनी त्या टायमार आमी खंयच्या एक्शनीक आमी फेस करपाक तयार आसा अशें सांगलां पण ताणेंय सांगलां की जर आनी एक रिक्वेस्ट ताका आमी केलो की जर पावसा पयलीं हें काम जायना जाल्यार तो खंय तरी कदंबा बसस्टँड अनसेफ म्हणून डिक्लेर करचो कारण ते जे पत्रे आसा ते ऑलरेडी वतान इतले तापिल्ले आसा आनी ते फुट्टा कट कट करून फुट्टा आनी ते तकलेर पडपाक शकता अनसेफ डिक्लेर करता हय ताणें सांगला की जर तें काम कदंबा कॉर्पोरेशन करना जाल्यार आपूण स्वता तें अनसेफ म्हणून डिक्लेर करतलो आनी कदंबा बस स्टँड सेफ करतलो बिफोर सील करतलो फूल बस स्टँडाचेर जेन्ना आमी डेप्युटी कलेक्टर प्रितीदास गांवकाराक मेळ्ळे तेन्ना ताणें सांगलें की 11 मार्चाक ताणें ह्या संबंदीचे ह्याच बस स्टँडाचे इन्स्पेक्शन केल्ले आनी कदंबा ऑर्डर दिल्ली की विदीन 10 डेज हे रिपेरींग करचें म्हणून पूण तेजे नंतर लॉकडावन येयलो आनी रिपेरींग जाली ना आतां ताणें आमकां अशें सांगलां की आफ्टर लॉकडावन 8 दिसांनी जर तर हें काम जावना जाल्यार टोटल हो बस स्टँड जो आसा तो आपूण सील करतलो आमकां कांयच एक्टिविटी जावपाक दिवपाना कित्याक तो आनी आपूण तो बस स्टँड अनसेफ म्हणून डिक्लेर करतलो मॅम 8 दीस गोवा खातीर काणकोणच्यान बाबेश करतलो